आनीक थोड्या दिसांनी पावस स्टार्ट जातलो गोंयांत. सो सावर्डे मतदारसंघ म्हणत जाल्यार मनसून प्रिपेडनेस कशें आसा? एक गजाल म्हणल्यार पावस ऑलरेडी स्टार्ट जाला. कालय तुमी पळयत आसतलो. प्रत्येक वर्साक कितें करता हांव, पावसा पयलीं मीन्स एक्चुअली मनसून स्टार्ट जावचे पयलीं एक 10-15 दीस पयलीं सगळे ऑफिसरां कडच्यान कितें करता की पावसाक लागून कितें कितें आमकां करपाक जाय आनी खंय कितें करपाची गरज आसा तेजो सगळो डेटा घेवन तेंचे कडेन एक सदांच हांव मिटींग घेता. मोस्ट लायकली ह्या विकाच्या एंडिंगाक एक मिटींग आमची जातली की खंय खंय कितें करपाचें आसा, खंय आमकां रिस्क आसा, कशा पद्दतीन आमी करूं शकता. एक एग्जांपल म्हणून सांगता. काल पयर म्हाका बिंबॉलचो एक आमचो बरो मागपी येवन सांगपा लागलो की त्यो लायनी म्हणपा लागले जे इलेक्ट्रिकल वायर ज्यो पळय आसा पळय न्ही ते सकयल येयल्या म्हणून. हांवें इमिडिएटली तो एक कन्सर्न इंजिनियर जो आमचो आसा ताका सांगलें की हें वचोन तूं म्हणटा तें इमिडिएटली तें करेक्शन कर, तें सारकें कर, आनी तेणी त्यो केल्यो. एक गजाल तुमकां मुद्दाम सांगता हांव, हो भाग जो पळय आमचो आसा पळय न्ही सावड्डेचो, सावड्डेचो भाग जो पळय आसा तो कसो आसा की पावसाक झाडां बिडां मोडोन फाने बिने पडटा आनी कितें जाता जाणा तारी तुट्टा, थोडे कडेन सकयल येता आनी त्या खातीर ताका परत इमिडिएटली अटेंड करचें पडटा. आनी हो मतदारसंघ भयंकर व्हडलो आसल्या कारणान ताका थोडेशे एक्स्ट्रा हँड्स म्हणजे कामगारूय चड जाय पडटा. मागीर रस्त्यार झाडां पडप, मागीर स्टाफ जे पळय आसा तांकां गाडी अवेलेबल, ह्यो सगळ्यो गजाली सरकारान शक्यतो मॅक्झिमम जे पळय कितें पळय जाय पळय न्ही तें अवेलेबल केल्लें आसा. आनी त्या खातीर आमी पयलींच तयारी करता की पावसान ह्यो गजाली समज जाल्यो, कितें जर अडचण जाली निर्माण जाल्यार आमी कशें टॅकल करतले. आनी थोडेशें म्हाका दिसता की अंडरग्रावंड फाल्यां जर केबलींग जर कंप्लीट जर जालें आमचें जाल्यार एक 70 मोर देन 75% जो पळय विशय आसा की करंट मदीं वचपाचो, मागीर मदीं मदीं फ्लक्च्युएट जावपाचो, ह्यो गजाली जातल्यो. आनी तेजेरूय सरकारान कितें केल्लें आसा की ऑलरेडी थोडे टेंडर प्रोसेसां आसा, थोडे फायनल स्टेजीचे आसा, ती गजाल जातली. आनी एक विशय आसा तो आमकां हुंवार येवपाचो, फ्लडींग. कित्याक आमचे जो भाग आसा न्ही तो सगळे न्हंयो आमच्याच भागाक आसा आनी थंयच्यानूच उदक सगळें गोंयांक सप्लाय जाता. त्या कोतान कशें आसा की म्हजी मुख्यमंत्र्या कडेनूय मागणी आसता, डॉ. प्रमोद सावंता कडेन फाटल्या खुबश्या वर्सांनी हो विशय आमी पळयता आनी जेन्ना जेन्ना पळय लोकांक असो प्रॉब्लेम जाला तेन्ना कशे पद्दतीन आमी तांकां रेस्क्यू करतले आनी हें परत रिपीट जावचें ना त्या खातीर मेजर्स घेवप. आनी तेजेर खूब कडेन म्हणटा तें कशें आसा की धडो बांदप, डिसफिडींग करप, ह्यो सगळ्यो गजाली चालू आसा. आनी जी जी गजाल आमचे नदरेक येता ती आमी करता. पूण शक्यतो कितें जाता सरकारान आसतली विरोधकांक थोडेशे एक ऑपॉर्च्युनिटी आसता कितें करपाची, खंयची जावना त्या गजालीचेर बोवाळ मारपाचो, मारूंकूच जाय तेणी, कळ्ळें न्ही. पूण तेच बरोबर थोडे कितें करता आमचेय लोक करता तांकां हें करता आसतना खंय तरी आपल्या एग्जिस्टन्स दाखोवपाक. पूण हांव इतलें सांगता, हांव जो पळय आसा पळय न्ही आतां तो सोल्युशन करपाच्या सायडीन आसा. तर प्रमोद सावंताच्या सरकाराच्या वाटेन जें जें करून घेवपाक शक्य आसा ह्या पोजिशनाचेर रावन ती गजाल त्या मतदारसंघाच्या लोकांक लागून हांव करून घेता. आनी हांव त्या ह्या गोश्टीचेर जी पळय आसा न्ही जें म्हणणें आसा की प्रॉब्लेम हे करूंकूच जाय, पूण तेजेर पयलींच जे पळय सामके उपाय आसा पळय न्ही ते जर केले जायत जाल्यार म्हाका दिसता तें व्हडलीशी आंदोलनां करपाची गरज पडना. आनी ऑपोजिशन वचून आंदोलनां बसता म्हणून रुलिंगाच्या लोकांनी बसपाक जायना अशें म्हाजें मत आसा. रुलिंगाच्या लोकांनी जें सोल्युशन आसा तें पयलीं काडपाचें आनी जायकच ना जाल्यार मागीर कशें आसा, जायना तशी गजाल ना. प्रत्येक गजाली 100% आमी करूं शकता. थोडो टायम लागतलो, थोडें फंडींग लागतलें आनी अकॉर्डिंगली बजेट प्रोविजन आसा त्या प्रमाणे करता आसतनाच पर्टिक्युलरली तुमकां मुद्दाम सांगता हांव प्रमोद सावंताची एक स्पेशलिटी बजेट प्रोविजन ना जाल्यार सुद्दां कितें इमर्जन्सी आसा तें करून तें कशा पद्दतीन लोकांक आमी तें सेव करतले अशा पद्दतीन काम केल्लें आसा. आनी आतां इलेक्शनाचे दीस लागीं पावल्या म्हणल्यार कितें करतले की इलेक्शनाचे दीस लागीं पावतरी सगळ्याक अळमी येतात. पयर आमचो एक मेंबरूय उलयला की ती परत 6 म्हयने आसतना अळमी येता म्हणून, पूण 6 म्हयने येना ती, कमी पिरियडाक येता, बेगान येयली परती परती येता ती, असो विशय आसा. डिसिल्टिंग कितले पर्यंत केला तुमच्या तहसीलमध्ये? कितें डिसिल्टिंग
डिसिल्टिंग डिसिल्टिंग म्हणटात. रिवराचें डिसिल्टिंग. डिसिल्टिंग जें पळय आसा पळय न्ही तें कितें करता कितें जालें तुमकां सांगता हांव एक लागीं सामकें म्हणजे गांवा कडेन एक 2 बारीक म्हणजे हे रेवलेट्स आसलेल्यो. भुरगेपणाक आमचें कितें जातलें की थंय सामकी निव्वळ उदक आनी आमी थंय वचून उडी मारून न्हांवताले. आतां ओवर ए पिरियड ऑफ टायम तुमकां सांगता हांव ती 40 वर्सां भितर मागीर तें कितें ते थंय येवन सगळें भरोन सगळें सीट बीट जावन ती झाडां गेलेलीं झाडांमध्ये आनी तें कितें जालां त्या खातीर उदक जें पळय पावसा पळय येता पळय न्ही तें कितें जाता तें आडवता आनी डायरेक्ट गांवांत येता. असल्यो गजाली सुद्दां आमी खुबश्यो ह्या वर्सा तुमी पळयत जाल्यार फाटल्या 2 वर्सांक आमी क्लियर करून ह्यो गोश्टी जावपाच्यो सुद्दां अशें इमर्जन्सी फ्लडींग बिडींग जावपाची गजाल आसा ती एवॉयड जाल्ली आसा. आनी मातशें कशें आसा की तुमी येयले तें बरें जालें आज म्हणजे एक विनंती आसा सगळ्यांक जे कोण पळय इनवॉल्व जाता ते सरकार करतलो असले गोश्टींचेर जावं आमदार मंत्री करतलो ते करूंकूच जायो. पूण करता आसतना जेन्ना इमर्जन्सी येता तेन्ना आपणूय अलर्ट रावन कशे पद्दतीन आमी सेफ जातले हें पळोवप सामकें चडांत चड इम्पॉर्टंट आसा. तुमच्या माध्यमांतल्यान ही मॅसेज सगळ्यांक वयची अशी म्हजी विनंती आसा. आनी एक